गोंयचे जे हाजी सौदी अरबे गेल्ले तेंचो हज कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा आनी ते हज कंप्लीट जावन 28 तारखेक तेंची सौदी अरेबिया जी आसा फ्लायट बॉम्बे जी आसा लँड जातली आनी थंयच्यान गोंया पसून हाडपाची जी आसा रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची गोंय सरकार गोंय सरकारचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद तनावडे हे मॉनिटर करपाक लागले आनी तेका लागून तेमी आमच्या हजाक कसलोच त्रास जावपाक जाय म्हणून सगळे फॅसिलिटीज जे आसा तेमी प्रोवायड केल्ले कडचे आमचे हजाचे मेंबर जे आसा स्वता जे आसा एग्जिक्युटीव्ह मेंबर्स बॉम्बे वयतले तेंकां रिसीव करपाक लागून आनी रिसीव करून तेंकां बशी आनी जेवणाची वेवस्था करून तेंकां जे आसा फूल एसी कोच जो आसा आमी बूक केल्ले कडेन आसा आनी तो बूक जो आसा आमी करून मडगांवान रेल्वे स्टेशनार जे आसा परतून तें स्वागत करपाक लागलो आमी आनी आमची सगळी टीम जी आसा थंय आसतली. गोंयच्या सरकाराचो आनी एक पाटी स्पेशली आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्री पार्टीचे अध्यक्ष दोघांचे जे आसा हांव धन्यवाद दिता की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कशी जी आसा करप एक सरकार कसो रिस्पॉन्सिबल आसता हेची पूर्ण जी आसा खात्री जी आसा आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतली कडेन आसा आनी म्हाका खात्री आसा की गोंयचे हाजी जे गेल्ले सौदी अरेबिया दे वील बी व्हेरी हॅप्पी विथ वॉट एव्हर फॅसिलिटीज हॅज बीन प्रोवायडेड बाय द स्टेट गव्हर्नमेंट.